tocar de realización, que bisa terima jam kapan pasal baru sana, jam cuma beda sama lepas dari sebelum dapat terjadi sifat kalau baru jam cuma beda dasar akan berkumpul pasal dari korban kematian pasal mencoba dari pasal ajar saja kesal saya susah kalau saya dapatkan dari bawah ismita satu susah ada kami dari wajib mencoba kematian dewa para bu saya pun Anugerah orang yang kau dan boleh dibawa. Ini amci saudara amci desa, amci kursa, amci awal, amci kursu, amci bawah dulu. Kemudian kami Yesus jaga baru yang bisa kami semua berikan. Ini ayat sekali masjid dari sisa revelation. Kota kami saudara yang amci itu betul. Dewa mata terse ciri tak bercium. Bapa cil, anak putra cil, anak pemitra anak cil, amin. Subis po, tum cil, sobiasu. Tum cil, sobiasu. Ibu pemitra kau kita maju juga. Kami pergi berwalu dalam jabat kantor anugerah sekolah. Doktor dewa lagi, anak pemitra lagi, boksore bahuya. Hani तुमका आवडीनं मोजा तुझ्या उच्चारून समजा मनाची दोन उच्चारून वाईट हालवणारे डोळे सोडून हवेत जायती मागता केल्या हमोसा उरात घडवरात या पासून भाग्याचा साकार करे सगळ्या देवदूतांकडे बघतात आणि तुमका आवडीनं माझे खातीर आमच्या सर्वेसरा देवालागे विनंती करा तुम्हाला होता विनंती आमची काकून करू आणि आमची पातका बॉक्स आपका ससनच्या जीवितात पाहू आमेन सोमिया काकून कर क्रिस्ता काकून कर सोमिया काकून कर प्रार्थना Service berarti juga jawab bagus. Amjad tarik lagu. Patkaja pasakle kami sampaikan kami akan perbalai sendiri. Amjad semua jabatan Yesus lagu. Kepada Dia punya sebagai pemikiran menjadi pada cinta. Ani Rasul sebagai tiba sasna. Amen. Jeremias प्रवादीच्या पुस्तकावरील वाचन कित्याक जायते जाण असे फुसफुसतात ते म्हाका आयकता सगळे वाटांनी आकान ताका गुन्यांवकार करा सगळे म्हजे लागशिल्ले हांव केन्ना आदून पडना काय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात ते म्हणटात व्हडशो तो उलोवन पावसांत पडटलो आमी तांचे जैत व्हरतले आनी तांचे फारीकपण घेतले पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर मुजे सवे आसा देखून मुजे दुस्मान आदून पडटले आनी ते मुजे जैत व्हरचे ना ते लजेक व्हरतले कित्याक ते सुपोळ जावचे ना ताणी शासनाक गज केदीन विसरून वेची ना दरबाराच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंताचे तपासणी करताय काळजा मना तूं पारखिताय तूं तांचे कडचे घेतलेलो ते फारीकपण म्हाका पळोवंक दी
ताणे दुबळ्यांचो आत्मो नश्टांच्या हातांतलो निवारलाय. देवाचे उतरे. देवाचे बडकर. जवाब. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. अकंताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. सरेस्परा, हांवें तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सरेस्परा, म्हजे खडक, म्हजे कोटे, म्हजो सरवंटर म्हणल्यार म्हजो देवूच. जवाब. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. तो म्हजो ढाल, म्हजे बलिश्ट आदार, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो, ताका सगळो मान फावो. सरेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जवाब. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. मनाची लारां संभोवपी म्हजेर उप्रासली. नाटक करण्याचे लोट म्हज्या आंगार आसलो. नरकाच्या सामल्यांनी म्हाका बांदलो. मरणाच्या पानपासांनी म्हाका धरलो. जवाब. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थना केली. आपल्या मंदिरांतसून ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजी बोग ताच्या कानार पडली. जवाब. आकांताच्या वेळार हांवें सरेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. उगार. तुजें उतर सौम्या, आत्म्याक म्हज्या जिवीत, सासणाच्या जिविताचे नेसोन म्हजी सवे आसूं. सोबेस्तो तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 10 ओळी 31 ते 42. जेजूक पात्रांव जुदेवानी नव्यान पात्र पडले. जेजून तांकां सांगलें, बापाचे परबेन जायत्यो बऱ्यो करण्यो हांवें तुमच्या दोळ्या करून दाखयले. तांतले खंयचे करणे पासून तुमी म्हाका पात्रांव सोदता? जुदेवानी ताका जबाब दिलो, बरे करणेक लागून आमी तुका पात्रांव सोदिना, पूण तुजे देवनिंदे पासून, कित्याक तूं मनीस जावन आपूण देव म्हणून सांगताय. जेजून तांकां जाप दिली, तुमी देव म्हणून हांव सांगता अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयलेलें आसा की ना? पवित्र पुस्तकांतले उतर बोलून म्हणटोच जाका देवान उतर पावलो, जाका देवाचें उतर पावला ताका तुमचें शास्त्र देव म्हणटा. आनी बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारांत धाडला आसतना तरी हांव देवाचो पूत म्हणून हांवें सांगलां, देखून तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा करताय अशें म्हणून येता. हांव म्हज्या बापाच्यो करण्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर विस्वास दवरूंक नाका, पूण हांव त्यो करता जाल्यार जरी तर तुमी म्हजेर विस्वास ठेविना त्या करण्यांचेर तरी विस्वास दवरा. आनी अशें बापान म्हजे सोबे आसा आनी हांव बापा सोबे, आनी अशें हांव बाप म्हजे सोबे आसा आनी हांव बापा सोबे आसा म्हणून मानून दियात. आनी हे तुमच्या मनात अदीक अदीक विरोधी. त्या वेळार ताका नव्यान धरूंक सोदताले, पूण तो तांच्या हातांतलो सोडून गेलो. आनी जुवांव पयले जॉर्दन पोंतुनी स्नान दितालो थंय जेजू परत वचत रावलो. जायत्या जाणांनी ताचेशी येवन म्हणलें, जुवांवान कसलीच गुन्हा करूंक ना, पूण ह्या मनशा विशीं ताणें सांगलां तितलेंय खरें जालें. आनी जायत्यांनी ताचेर विस्वास केलो.
जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे आणि तुका क्रिस्त बाबांनो, तुमच्या जिवितांत तुम्ही केन्ना तरी फातर मारला? मारला? जर तुम्ही फातर मारला जाल्यार तो कोणाचेर मारला? हांवेचेर, काजूचेर? ओके, हांवेनूय मारला. जेन्ना आमचे इस्कॉल सुटले उपरांत आमी घरा येताले तेन्ना आमी रस्त्यार वचून आसले. जे वाटेन आमी वेताले थंयसून तोरां आसा वो बोरां आसा, थंयसून ते वाटेंतल्यान आमी वेताले, तोरां काडून घालताले आनी इस्कॉलान कामले घेवन पावताले. अमक्या वाड्यांतली भुरगीं आमची तोरां काडून खाता. हे भशेन आमी आमच्या भुरगेपणांत वा इस्कॉलाच्या वेळार आमी फातर मारल्या. जाल्यार म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, आमी जेन्ना आमी फातर मारता त्या बऱ्या झाडाचेर आमी मारता. आमी वायट झाडाचेर आमी फातर केन्नाच मारचो ना. कित्याक? वायट झाड वायट फळां दिता आनी बरें झाड बरीं फळां दिता. कित्याक? बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवंक जायना. देखून म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, आमी बऱ्या त्याच झाडाचेर आमी फातर मारता. म्हाका भयणी बाबांनो, आमच्या जिवितांत आमी फातर मारता, पूण आयज आमी त्या फातर झाडाचेर मारिना. आयज आमी फातर मारता, ते फातर घडये आमी मनशाचेर आमी मारता. कशे भाशेन आमी ते फातर मनशाचेर मारता काय? आमच्या उतरां वरवीं आमी दुसऱ्याक आमी दूख दिता, दुसऱ्याक आमी पिडापीड दिता, दुसऱ्याक आमी कोसतायता, दुसऱ्याचेर आमी बोगलाटा घालता, दुसऱ्याचेर आमी आरोप घालता. हे भाशेन आमी दुसऱ्याचेर आमी फातर मारता. अजून आमी आयच्या पयल्या वाचपांत जेरमायास प्रवादीन आमकां सांगता आनी एक भाशेन तो जेजू क्रिस्ता विशीं तो भाकीत करता. आनी तो आमकां सांगता जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी देवाचो पूत जावन ताणें आपल्या जिवितांत जायत्यो बऱ्यो करून केल्यो आनी चडूय ताणें इतलें बरें करूनय लोकांनी ताका वायट नदरेन ताका पळयलो आनी ताचें सगळें वायट ताका दिसलें. आनी एक भाशेन ताचेर आरोप घातले, ताच्यो केस्टायो केल्यो, ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, ताका कस दिले. आनी एक भाशेन जे इसायास जे जेरमायास प्रवाद्यान सांगला व ताणें भाकीत केला ते जेजू विशीं पूर्ण जालें. कित्याक जेजू विशीं सांगलेलें ते शेकडे आहा. ते जेजू जल्माक येवचे पयलीं हे पुस्तक ताणें बरयलें आनी जेजू मेल्या उपरांत ते जेरमायासान भाकीत केल्लें तें पूर्ण जालें. आनी आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकता केले भाशेन जुदेव लोक जेजूक चेर मारूंक फातर काडले. काल आमी आयकलें जेजू फातरांत ते सोदताले पूण ताणें ताका फातरांक ना. आयज खूब करून जुदेव लोक जेजूक चेर मारूंक फातर करतात. कित्याक आसा? जेजून कितें वायट आपल्या जिवितांत केलें? जेजून इतलें बरें केलें आपल्या जिवितांत. कुत्त्याक ताणें दोळे दिले, भेड्याक कान दिले, थोड्यांक पांय दिले, मेलेल्यांक जिवंत केलें आनी पिडेवंतांक ताणें बरें केलें. तरी इतलें ताणें बरें करून कित्याक जेजूक फातरावंक सोदताले? जुदेव लोक म्हणटात तुवें बरें केलें म्हूण आमी तुजेर फातर मारूंक आनी तुका फातरांक आनी तुका जिवेशी मारूंक आमी सोदिना. पूण एकूच गरजे पासून, एकूच कारणां पासून आमी तुका जिवेशी मारूंक सोदता. कित्याक तूं आपल्याकूच देवाचो पूत म्हणटाय. ही तूं देव निंदा करताय. तूं मनीस जावन देवाचो पूत कसो जावंक शकता? ताचे विशीं जुदेवा मध्ये वाक्य
वांगडी सुसमणी ताच्या जिवितांत भितर सोडली आनी तेच कारणाक लागून तो देव निंदा करता म्हूण सुसमून ते जेजूक जिवेशी मारता चुकताले पूण जेजू तितले ताचे सगळे बरें करूनय जेजू कसो देव निंदा करूंक शकता पूण एकजुदेव लोक आपल्याच कोणाचे व आपले चालीचे व आपल्याच वाद्याचे ते जाले आनी आपल्याक ते दिसतले आपण सात्विक आपण कितें करता ते बरे ते सारके फारिसेवा भाशेन ते आपले जिवीत जियेताले आनी जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें उतर आयकता ताका शास्त्र आसा आनी शास्त्र म्हणल्यार देव जर हे देवाचें उतर हांवें तुमकां बोलपट केला तोच देव तो हांवूच आनीक खेरीत भाशेन जुदेव लोकांक जेजू विशीं तो देवाचो पूत म्हूण ती मानून घेवंक ताका ताच्या मनांत विगोण आसा तो देवाचो पूत कसो जावंक शकता हे ताका शक्ती नासली तो अभिषेक करून जेजू सांगले देवान नासायलो सुरवण्णा संवसाराचो ह्या संवसारांत धाडलो पूण लोकांनी आनी अदीक करून आमी पासून ताका आमी वळखून घेवंक ताचें उतर आमच्या जिवितांत आमी रिकूंक ना ताचे उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलोवंक ना अदीक करून आमी आमकां जायते भाशेन आमचें जिवीत आमी चलया अदीक करून आमच्या जिवितांत आमी वांगडी वाटेन आमी चलया वायट रस्त्यार आमी फुडो गेला वायट वस्तूक आमी करून जाल्या आनीक वायटपणाचें आमी जिवीत आमी जियेला जेन्ना जेजू म्हणटा हांव तो देवाचो पूत आनी घडी घडी ते देवाचो पूत म्हणटालो ते घडयेक जुदेव ताका जिवेशी मारून कसो खरेंच आमी जेजू देवाचो पूत म्हूण आमी वळखून घेता काय ताचेर आमी तीर भावार्थ आनी विस्वास दवरता काय खरेंच ताच्या पावलांनी आमचें जिवीत आमी चलता काय जेजू म्हज्या जिवितांत म्हाका पिडीच्या वेळार बेगोवणी फावो करता आनी म्हाका बरी भलायकी दिता म्हूण आमी ताचेर विस्वास आमी दवरता काय जेजू म्हज्या जिवितांत आसा ओ ना ते आमी वळखून घेता काय जेजू म्हणटा बाप म्हजे सोबे आसा आनी हांव बापा सोबे आसा जर जेजू आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेता जाल्यार जेजू सदांच म्हजे सोबे आसा कसलेय म्हज्या जिवितांत आसूं म्हज्या जिवितांत अडचणी आसूं म्हज्या जिवितांत दुख आसूं म्हज्या जिवितांत कश्ट आसूं म्हज्या जिवितांत सूख आसूं जेजू म्हज्या सांगाताक आसा म्हूण हांव वळखून घेता काय ते जुदेवा भाशेन हांव जेजू नासलेल्या पयलीं हांवें जिवीत जियेता जेजूच्या उतराक हांव जे पातयेवन हांव म्हजें जिवीत जियेता काय दुसऱ्याचेर हांव फकत म्हज्या उतरांतल्यान फातर मारून ताका हांव जिवेशी मारता काय म्हज्या मुखार पयलीं पावलो आमी आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया आनी आमी कशे भाशेन जेजूच्या वासनाची बरोवप समरोवप आमी तयार जाता ताचेर आमी नियाळ करची गरज आसा म्हज्या जिवितांत आमी कितें केलां म्हजें जिवीत हांवें वसरलो म्हजें पातकी जिवीत हांवें सोडून दिलां म्हज्यो वायट संवय हांवें पयस केल्यात हांवें म्हज्या जिवितांत एक बरें खूब सार करून नवें जिवीत हांवें आपणायलां म्हजें आदलें जिवीत हांव जियेता आदलेंच जायत हांव म्हज्या जिवितांत चलता आदलेंच म्हज्या जिवितांत हांव करता काय हाचेर आमी सगळ्यांतल्यान नियाळ करची गरज आसा पेटुनीच्या वेळार गीत गावया C32 सर्वेस परदेव स्वीकार कर हे देणे या सोर्या
पवित्र मोठलो बोधलोकसान ह्या सोर्या उड्याचो आमचे नेणे करो पावतलो क्रिस्ताचे कुरगत त्रासांचो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या तुमच्या भुरग्यांचो पवित्रान देवाक मागत असले जावं म्हाका कबूल सर देवा, तुझे वेदी भोवतणी आमी एकठांय करून येवन तुका फावती बरे भेटोवंक आमकां करपाली. तातूंत स्वता वांटो घेवन सासणाची सोडवण आमी सगळें शिकतो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवं आसूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वोपकारान सासणाच्या देवा सर्वकार्यान सर्वकाळ आमी तुका देवासून पावोवपाक वावरती सोऱ्यांच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कुस्तावान लागोवे सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळे आनी आमची काळजां बरोबर पावले तुजे मोहिमेची मागणी. आपल्या कुर्साच्या उतरा व्हडल्या बळान जेजून संवसाराची वीट केली आनी आपली पदवी पावयली. देखून आतां सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सदांच आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पद स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सय सर्गी तुका सय सय. बाबा परस पवित्र सगळ्या पवित्र पणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान घडून इतली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुया जेजू क्रिस्ताची तूं आनी आपलेच कशें कश्ट बरो ससुंगेच्या आदी आनंद घेतलो कादेवासून दवरलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी घडले. हो तुमी समेस्त घेया आनी खाया. ती म्हजी कूड तुमचे बसत समोर उरची. तेच बरेच्या वर्सातच तांणी काळ घेतली तुका लोकल्या दिवपाचो ती आपल्या सिसान दिली आनी घडले. तुमी समेस्त घेया आनी आपले पिया. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासरी कॉलराचे हे पातकाचे भोग सगळ्यांच्या तुमचे पासून आनी समेस्त वर्षा पासून ते घडवतले. हे म्हज्या कुडसाक कुडा. तुझ्या कुस्सा आनी पुरुषात फळावरवी पेनामका सोडले सौम्य संवसाराच्या सर्वंडारा आमची सर्व कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आमी बरो जिवनपणाचो आमी भक्ती बरोबर आस करता आनी हो आमच्या जिविताचो रीत सर्वणीची कास पास समोर घेता. तुजे मुखार लोक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका देख आसा. आनी जेजूची कूड आनी बाबा शेवटे रावन समजता पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचे विस्तार खूप समजत असतो आणि फ्रान्सिसाच्या बाबा एलिकांच्या बाबा आणि सगळ्या यादी वर्गाला पुनर्जीवनाचो सुरू राहिला ते आमच्या बाबांची कामगिरी कर कामकाजाची स्थिती समजता म्हणजे बदल काम पावतो
सुनेसाची दया मानतात आमकां बरे रोशनायसाठी भगवंताची सगळी भगवंत दुर्गा भगवंताची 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 आणि सर्व काही प्रमाणे सगळं शासनाच्या सुखात करवावं तांच्या संगतात तुझी महिमा रावता जेजू ख्रिस्ताच्या उद्धारावरती आमची जिवीत देवाक मानतात असले करून वाईट जिवीत सोडून बरे जिवीत घेऊन जेजूची पडले प्रार्थना आम्ही दिलगी म्हणूया. आमच्या बाबा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज जावं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आणि आमचो दिसपट्टो प्रायस आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आणि आमकां ताळणेर पडोवन पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वर सुवायटांतल्या आमकां दरगुरुच्या जिवितांत संस्कार सुगीच्या आसपाक आनी आमच्या संकटाच्या जेजू ख्रिस्ताच्या आमी परमेश्वराक करतात रंगांतली उदार आमी संपर्कांतली सुटी आनी सर्व आकांतांतली कित्याक राजसती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासण्या सुमिरान जेजू ख्रिस्तान जालो पुताले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशी परपण्यात काळ शांती दी आनी तूं सिकाय पोटांत सांबाळ जो जेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणा आमेन. सुम्याची शांती समर्पा तुमचे सवय आसूं हांव तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवं. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले वो जेजू आमकां सोन्याच्या सासवीक जिवीत बसयता हे सासवीक जिवीत सोडून घेवन आमचें जिवीत नसून ताचेशी पूण ताचे बेगीन येवून करस. तुवें बाबा एवढ्याच्या पार असलेल्याची सुक्षमता ती स्वाती सौम्यातल्यान मजबुताचे म्हाका पावना मनशाय पासून म्हाका भलायकी मेळटा.
पेनलेसनारे ठयता आपले श्रोकमास तांकां खावो ताचे लागीं एक जाता मोगाळ इश्टा जेजू सौम्या सासंतान मोगतल्या मनका स्वर्गात तुजो प्रभाती सरारू प्रार्थना मगाच्या बाबा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या योगनान आमी वांटो घेता देखून तुजो आलाशिरो आमकां निरंतर पावतो आनी ताची वरवीं सगळ्या वायटांतली आमकां दिवं क्रिस्तांच्या सगळ्या गोपीक सगळीच तुमचे सगळ्या तुमचे सगळे आणि सर्व बुद्धिदाती बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन वचूया क्रिस्ताचे शांतीने मोगाळ जिवो तुमकां धाडटा देवाचे बोडकर बाबा उदास करता जेजू